नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत। आज आम्ही मुद्दाम गडबडीन तुमच्या मुखार परत एकदा आयल्या। सामाजिक कार्यकर्ते आणि एसटी कम्युनिटीचे नेते रामा काणकोणकर हांचेर करंजळे हांगा खुनी हल्लो जाला। रामा काणकोणकराचेर एक 4-5 तरुणांनी म्हणजे जे भुरगे आयिल्ले तांणी खूप मोठ्या प्रमाणात हल्लो केलो। तांकां लातांनी, खोटांनी, मुठींनी ताका मारलो, केबलान ताका मारलो आणि ताका अक्षरशः रस्त्यार उडून ते धांवले। काणकोणकारांक मारून जितो मारपाचो असो तांचो उद्देश आशिल्लो काय कितें असो एकूण अशें चित्र आशिल्लें आणि स्वता रामा काणकोणकारान तसो आरोप केला की आपणाक जितो मारपाचोच तांचो यत्न आशिल्लो। आपणाचेर हल्लो जावपाचो किंवा आपणाचेर अशे तरेन आपणाक टार्गेट करपाचो यत्न ह्या पयलीं जाल्लो आणि तातूंतल्यान आपूण वाचिल्लो। आपणाचेर बांबोळी हांगा हल्लो जाल्लो, आपली गाडी जाळली आणि आपणाक असोच मारपाचो यत्न त्या वेळारय जाल्लो, पूण कोणे तरी ऐन वेळार थंय पावलो आनी आपलो जीव वाचलो। आतांय आपणाचेर हल्लो करपी कोण जांकां सुपारी ह्या भुरग्यांक दिल्या अशें ताचें म्हणणें आसा की सुपारी दिवन आपणाक मारपाचो यत्न कोण करता हें आपणाक बरे तरेन खबर आसा। पुलीस कांयच करना। ह्या पयलीं आपूण पुलिसे कडेन तक्रार दिल्ली, पुलिसांनी कसलीच एक्शन घेवना आणि ताका लागून गुन्हेगारांचे फावता आजचो जो हल्लो जाला ताका पुलिसूय जबाबदार आसा आणि एकूण हांगची जी यंत्रणा आसा, सरकार आसा, तें ताका जबाबदार आसा अशें रामा काणकोणकराचें म्हणणें आशिल्लें। रामा काणकोणकर आसूं किंवा बाकीचे सगळे जे सामाजीक कार्यकर्ते आसूं ते गोंयच्या हिता खातीर झगडटा। गोंय फुडले पिढी खातीर कशें राखून उरतलें ह्या खातीर तांचो यत्न आसा। हांगची शेतां, हांगचे दोंगर, हांगचे सगळे एकूण निसर्ग हो कसो वाचोवपाचो ह्या सगळ्या हातूंतल्यान ते आंदोलनय कांय वेळा करता, ते विरोध कांय वेळा करता, मोठ्या प्रोजेक्टांक तांचो विरोध आसता। कारण ते प्रोजेक्ट आयले जाल्यार गांव नश्ट जातले, लोक नश्ट जातले, पिढयो नश्ट जातले, जनरेशनां नश्ट जातली अशें तांचें एकूण तांचें म्हणणें आसा आणि ते विरोध करपाक येता। आणि असो विरोध जावपाक लागलो काय तांकां टार्गेट करपाचें हे कामूय कांय जाण करता आणि अशे हल्ले ते घडोवन हाडटा अशें एकूण चित्र दिसपाक लागलां। आणि रामा काणकोणकरान ह्या विशीं आज स्पश्ट म्हणलां की आपणाक जितो मारपाचोच ह्या लोकांचो यत्न आशिल्लो। काँग्रेसचे ज्येष्ठ नेते एल्विस गोम्स हांणी ह्या हल्ल्याची निंदा केल्या आणि तांणी म्हणलां की ह्या हल्ल्याक एकूण अशी जे गुन्हेगारांचे जे मॉरल वाडटा ताका सरकार जबाबदार आसा। पुलीस कांयच एक्शन घेना, तांचेर दबाव, पुलिसेचेर दबाव आसा राजकारण्याचो आणि ताका लागून हे अशे तरेचे हे हल्ले जाता। रामा काणकोणकार ह्या पयलीं असो मारून उडोवपाचो यत्न जाल्लो, आपलो एक इश्ट त्या वेळार थंय पावलो म्हणून रामाचो जीव वाचलो। सो हे सगळ्या एकूण जो प्रकार घडटा ताका सरकार जबाबदार आसा आणि सरकाराच्या एकूण जी नीती आसा ताका लागून अशे तरेचे गुन्हेगारांचे मॉरल वाडटा अशें ताणें आज तो आरोप केला। हो प्रकार जाल्या उपरांत, ही मारहाण जाल्या उपरांत थंय जी पावली ती फिदेल परेरा तांणी ह्या हल्ल्याचो निशेध केला। ती सामाजीक कार्यकर्ती, ती अशे तरेची कामां करता। तांणी म्हणलां की रामाचेर ज्या लोकांनी हल्लो केला तांकां इमिडिएट तांकां अरेस्ट जावपाक जाय, तांचेर कठोर कारवाई जावपाक जाय। आणि ते म्हणटा आसतना तांणी पुलिशेचेर आरोप केला की पुलीस कांयच करना, ते कोणाच्या तरी दबावा सकयल काम करता आणि राजकारणी त्या फाटल्यान आसा ह्या सगळ्या हाच्या फाटल्यान असो आरोपय ताणें ह्या वेळार केला। गोंय राखून दवरपा खातीर जशे काही सरकारांतले लोक म्हणजे मंत्री आसूं आनी कोणी आसूं ते यत्न करता असो तांचो दावो आसा। काही नागरीक जे सजग आणि सतर्क नागरीक आसा तेय अशे तरेचो यत्न करता। काही NGOs आसा तेय गोंयच्या हिता खातीर झगडटा, ते काही वेळा कोर्टांत वता, ते काही वेळा आंदोलनां करता, धरणी करता आणि अशा वेळार ते टार्गेट जाता अशे लोकांचे। मागीर हे हल्ले जसो आज रामाचेर हल्लो जाला तशे हल्ले जावपाक लागता। सर्वसामान्य मनशाच्या सुरक्षेचें कितें? जर सगळे अशे तरेन जर गुंड आनी गुंडगिरी करपी लोक जर अशे तरेन रस्त्यार जर लोकांक मारपाक लागले जाल्यार सर्वसामान्य मनशाच्या जिवाचें कितें असो प्रश्न आजच्या ह्या हल्ल्या उपरांत उपस्थित जाला। सरकारान एकूण जो कायदो आणि सुवेवस्थेचे जे गंभीर प्रश्न राज्यांत निर्माण जाल्या त्या विशीं खूप कठोर पावलां उखलपाची गरज आसा। हो जो विशय आसा तो म्हाका दिसता की तो खूप हाजेर पावला, फुडें पावला आणि जर आतांच जर कांय एक्शन जाली ना जाल्यार हांगा अशे तरेन फ्रीली वावुरपाक
लोकांक सुरक्षीत जे दिसपाक जाय तें दिसना. आज गोंय सुरक्षीत उरलां काय कितें असो प्रश्न ह्या सगळ्याच्या निमतान उपस्थित जाता. महत्वाची गजाल अशी की गुंडगिरी आणि राजकारण हांचे जेन्ना हांचे साटेलाटे जेन्ना जाता तेन्ना खूब परिस्थिती आनी गंभीर जाता. हालींच्या तेंपार काही अशे व्हिडिओज किंवा अशे काही चित्र अशे फुडें आयलां जे फोटोग्राफ्स की हिस्ट्री शीटर जांची नांवां ही गुन्हेगार म्हणून पुलिसेच्या बुकांनी आसा ते सुद्धा राजकारण्याच्या वेगवेगळ्या फंक्शनांनी ते मागीर बर्थडे आसूं तांचे बाकीचे कितें आसूं थंय ओपनली दिसता ते भाग घेता. ह्या पयलीं काही वर्सां पयलीं जेन्ना अशे तरेचो एखादो गुन्हेगार राजकारण्या बरोबर दिसता सत्ताधाऱ्यां बरोबर ताका राजिनामे सुद्धा दिवचे पडल्या. पूण आतां ते उघडपणान जाहीररित्या सगळ्या मुखार त्या राजकारण्याच्या बरोबर येता आणि फोटो आणि हातूंत ते नेटान उबे रावता छाती फुडें काडून. हे जे फिदोल परेरा आसा ताणें म्हणलां की हे राजकारणी तांकां आपल्या खाक्यांत घेवन भोंवता म्हणून. तेणें कित्याक म्हणचें न्ही. जेन्ना अशे तरेचे लोक सत्ताधाऱ्यां बरोबर आनी राजकर्त्यां बरोबर जेन्ना अशे तरेन भोंवतले तेन्ना सामान्य मनीस जो तांच्या विरोधांत उबो रावता तांच्या विरोधांत आवाज काडटा तांचें कितें, तांचे सुरक्षेचें कितें, तांकां कोणी येतलो कोणी मारतलो आनी कोणी वतलो. गोंयांत गांवांनी गँगां आज आसा ते मागीर तिसवाडी आसूं बार्देस आसूं सासश्टी आसूं आनी बाकीच्या खंय खेड्यांनी सुद्दां आसूं गँगां तयार जाल्या. आनी ही गँगां ही कोणा खातीर तरी काम करत आसता. ही कोणा खातीर कोणाक तरी सुरक्षा दिवपाक किंवा कोणाक तरी कोणाचे दबाव हाडपाक ही गँगां काम करता. अशे तरेन ही परिस्थिती जर अशीच वाडत गेली जाल्यार गोंय हें गोंयचें मुंबय जावपाक टायम लागचो ना. आमी ह्या पयलीं म्हणलां की गोंय हो एका टायमार एक शांत प्रदेश आशिल्लो पण आयज तो शांत उरूना. आज गोंय हो खूब धोक्याच्या हाजेर पावला रेशेचेर आनी ती एकदां जर ती लक्ष्मण रेषा पार जाली जाल्यार गोंयचेर कंट्रोल करप राजकारण्यांकय किंवा सत्ताधाऱ्यांकय ह्या फुडें शक्य जावचें ना. आयज तुका फाल्यां म्हाका अशी जी एक म्हण आसा ती हांगा तशाच अशी लागू पडटा. हे गुंड किंवा हे जे हे आसा समाजकंटक हे आज रामाचेर हल्लो करता फाल्यां कोणाचेरय ते हल्लो करूंक शकता. पत्रकाराक जर ते सोरो दाखोवन सांगता की तूं कडेक राव जाल्यार तुका आमी जितो मारतले म्हणून ते फाल्यां खंयच्याय राजकारण्याकय करूंक शकता आनी खंयच्याय समाजा खातीर जे लोक काम करता सामाजीक काम तांकांय ते करूंक शकता. म्हणजे जो मनीस विरोध करता तो आपलो शत्रू ताचो कसो कांटो काडप हे ते पळयतले आनी येवपी काळांत ही प्रकरणां वाडत वतलीं. सो राम काणकोणकाराच्या बाबतींत जो आज प्रकार घडला ते जे कोण तांची पाळां मुळां खणून काडून तांकां पुलिशेन तांचेर एक्शन घेवपाक जाय. सरकारांनी पुलिशेक फ्री हँड दिवपाक जाय. हे करपाक पुलिसाचेर दबाव हाडलो पुलीस काम करूंक शकना. आमी सदांच ह्या बाबतींत रवी नायकाचें नांव घेता. रवी नायक हे जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तांणी पुलिसांक पूर्ण एक मोकळीक दिल्ली, फ्रिडम दिल्लें की तुमी गुंडगिरी मोडून काडा. पुलिसांनी मोडून काडली. 91, 92, 93, 94 गोंयचो इतिहास पळया. गँगां वयर येतालीं नेटान अशीच परिस्थिती आशिल्ली. आज जी दिसता परिस्थिती तशीच. पूण रवी नायकाच्या त्या इनिशिएटिव्हा खातीर तांणी जी घेतलेली खंबीर भुमिका ताच्या खातीर गुंडगिरीचें कमर मोडलें. ह्या पयलीं आमी एक एपिसोड केल्लो तातूंत हें सगळें सांगिल्लें. आयज तशे एक्शनीची आनी तशा खंबीर भुमिकेची आज गरज आसा. ती जर आज आमी घेना, आमचे राजकर्ते जर ती घेना जाल्यार येवपी जो काळ आसा तो लँड माफिया, बाकीचे लँड ग्रॅबर्स, बाकीचे आनी कोण हांच्याच सगळ्या ताब्यांत वचपाची सगळी परिस्थिती आनी सामान्य मनीस जो शांतप्रिय गोवन आसा ताका जगप ह्या राज्यांत खूब कठीण जातलें. हें आजचें उदाहरण म्हणून घेवन सरकारान कडक पावलां उखलपाची गरज आसा. इतलें सांगता आमी हो एपिसोड हांगा थांबयता. खूब ह्या एकूण प्रकारान खुबश्या जाणांक दुख्ख जातलें, खुबशे जाण गंभीर जाल्या, खुबश्या जाणांक खूब एक अशें हें आयलां की ही परिस्थिती कितें गोंयचेर आतां आयल्या, गोंय खंयच्या परिस्थितींतल्यान वता असो प्रश्न आज प्रत्येक जाण एकामेकाक विचारपाक लागल्या. आमी थांबता. हो एपिसोड जर तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी
लाईक करा, शेअर करा आणि तुम्ही सबस्क्राईब करा आणि आमच्या कमेंट बॉक्सात तुमची मतं नोंदवा. नमस्कार.